आमची माती आमची मनशा ह्या प्रसंगाक वीक्षकांनो तुमकां म्हजो हार्दीक प्रणाम. एक समुदाय भास आनी ताका लगती जाल्ली संस्कृती आनी जियोंची समाज ह्या सगळ्या संगतीक एका मानता खाल हाडूंक आमची तत्वां आनी आदर्शां संवसाराक कळोवंक आमची अस्कतकाय ती जाहीर करूंक खंयच्याय भाशेच्या वाडवळेक पत्रिकोद्यम भोवप्रधान पात्र घेता. फाटल्या पावणश्या वयर वर्सांनी मंगळुरी कोंकणी समाजीक समुदायाक एका पत्रान एका मानता काल सांबाळला. आमच्या धर्माच्यो गजाली संवसाराक कळयल्यात, आमची कला संवसाराक दाखयल्या, अशे विविध गजालींचेर आपलो दिश्ट वसरयला आनी हें पत्र आसा राखणो. ह्या पत्रान जायत्या साहित्यीक वागयलां, कवींक जागयलां, कलेक सोबयलां आनी तशेंच जराल जावन ह्या भाशेचो पोस केल्ला आनी ह्या संगतीचेर भोव प्रधान पात्र राखणो पत्रान केला. आनी हाचें सुकाण प्रस्तूत संपादक जावन हातीं घेतलां मानादीक बाब फ्रांसीस रॉड्रिगस हांणी. वॉट वील मॅटर इज नॉट युअर कॉम्पिटन्स बट युअर कॅरेक्टर, नॉट युअर सक्सेस बट युअर सिग्निफिकन्स, नॉट वॉट यू लर्न्ड बट वॉट यू टॉट. हीं उतरां ह्या पत्राच्या वाडावळीक हांवें चड सर करूं येता. मानादीक बाब फ्रांसीस रॉड्रिगस 1960 आनी 1990 आलंगार मुडबिद्री हांगासर जल्म घेतिल्लो. त्या उपरांत सांजोजेच्या सेमिनरींत भरती जावन 1997 याजकी बेस आपणायलो. आनी त्या उपरांत शिरवा मडंतियार नखरे मात्रणे आसतना बीदर मिसांव ठाण्यांती ताणें वावर केला. पांचवी धरती आनी कुर्पे आयदान भक्ती गीतांच्यो कोवळ्यो तांणी भायर काडल्यात. मीठ मिरसांग आनी कुबे मुटलीं हीं पुस्तकां तांच्या लेखणेंतान उदेल्लीं भायर आयल्यांत आनी तांतल्या मदें मीठ मिरसांग पुस्तकाक कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकॅडमींतावन 2013 मान आनी पुरस्कार लाबला. आयच्या ह्या प्रसंगाक मानादीक बाब फ्रांसीस रॉड्रिगस तुमकां हांव हार्दीक स्वागत करतां. देव बरें करूं मानेस्त लेस्त्री रेगो मोगाच्या डायजी वर्ल्ड 24/7 विक्षकांक म्हजे नमन. तुमकां समेस्तांक बरो वेळ मागता, समाधान मागता, संतोश मागता, देवाची विंस्तार आशिर्वादा डायजी वर्ल्ड 24/7 आनी सर्व विक्षकांचेर हांव मागतां. फादर फ्रांसीस, साहित्याची वड तुमचे थंय आसली गी वा पत्राक लागून तुमचे थंय उपजाली? साहित्याची वड पत्राक लागून म्हणन हांव पत्राक फाटल्या 9 वर्सां पयलीं हांव बीस साहेबान नेमाक पण दिल्ल्यान आयलां. ना तर फिरगजेंतच वावर करून समाधानेन आसलो, पूण त्या मदगत एक गिरांत आसली प्रत्येक बरोवपाची. हाका एका रुपान म्हजो बाबी कारण म्हणटा हांव. बाबाची एक नेम काले म्हळ्यार इस्कला तांव सीधा घरा येजे आनी घरा आयिल्ल्यान एक तमागाजे नाल्ल्यार वासीजे काले वाचता म्हण बाबाक पळोवन पळोवन असो ना म्हळ्यार पळयना काले म्हण वासून आसाचे. आनी अशें आसता म्हजी एक प्रत्येक जावन हायस्कुलान आनी पी यू सीन एक संवय अशी धरली की इस्कॉलांत खंय एक फ्री पिरियड आसा जाल्यार थंयच लायब्ररीक पुस्तकालय वचून वाचचें आनी घरा येताना कितें तरी हाडून येवचें. कांय थोड्यो कन्नडाच्यो काणयो कादंबरी आनी कितें विडंबनां या विनोदां कितें हाडून येवचें आनी घरा वाचल्यार जालें. देखून बाबी समाधान, पूत वाचता बरें वाचता आनी सदांय वाचुनूच रावता म्हणून म्हाका तुमकां ह्या एका क्षेत्राक प्रेरण जालें. खंडीत खंडीत खंडीत. तुमकां एक बरोवपी जावन आनी वाचपी जावन दोनूय अनुभव आसा जाल्यार तुमच्या जिणेंत चड अनुभव तुमकां बरोवपी जावन लाबला वा वाचपी जावन लाबला? हांवें म्हणचें जाल्यार दोनी कुशीन जावन एक समान अंतर. चड वाचचें चड चड बरयल्लें
पयलें उणें बरयलें पूण राखण्यान आयिल्ल्या उपरांत हांवें हरियक हप्त्यान म्हणल्यार बरी संपादकीय रुपान वा वर्द्या रुपार या कांय तोडी गरजेची लेखनां करच्या रुपार या संदर्शनाच्या सर्तीक बरयचेंच पडलें. आनी राखणो म्हणटना हेर थोड्यांनी कांय गजालींक कांय बरोवप विचारचें, थोड्या फावटी फिरगज पत्रांचे विचारतात, हेर पत्रांचे विचारतात, या आनी कोणी कांय तांचें बरोवप सारकें करून या नव्या एक नव्या रुपाक हाडणे येवंक विचारचे आसात अशें गोरजो सोडल्यात पत्राक आयिल्ल्या उपरांत. पूण पयलें ती एक गिरांत मात्र आशिल्ली, आतां तोच चड वेळ असो वेळाचें काम तें जावंक पावलां. आतां वाचपाची आनी बरोवपाची गिरांत आसा म्हळें ती ओड आसा, पूण तुमकां खंयच्या पर्टिक्युलर एका सब्जेक्टाचेर वा खंयच्या क्षेत्रांत चड लागीं, म्हणजे प्रबंध, काणयो, कविता वा संशोधनात्मक या शोधनात्मक लेखनां या चरित्रां खंयच्या क्षेत्रांत तुमची ओड चड लागीं आसा? म्हाका ही लेखनां आनी चरित्रच्यो गजाली आटापच्यो गजाली आसा जाल्यार या बरपां आसात जाल्यार हिस्टॉरिकल फॅक्ट्स तशें आसा जाल्यार ताचेर इल्ली वॉट चड मागीर तांतून मस्त गजाली एका तातूंत गांस मेळोन उंच वेता. आतां आमच्या हांगाची पोय सभेची चरित्रां वाचतना आनी खंयची गांस मेळटा, आनी खंय उत्तर भारताची गजाली वाचतना हांगा खंय गांस मेळटा. धर्मीक मात्र म्हूण ना, सामाजीक जावं लोकांच्यो हेर संस्कृतीक रुपाच्यो जावं हें आमच्याच मालगड्या ह्या मनशांनी बरोवप्यांनी बरयल्ली ती पुस्तकां जावं दी कादंबरी जावं दी वाचतना मस्त चारित्रीक गजाली समजोंक आनी आतांचो काळ समजों की आनी दोन आतांच्या आदल्या आनी मुखल्या काळा मध्ये गान समजों की मस्त तरान आदार जाला. बरें, कोंकणी पत्रिकोद्यम शेत वा वाचपा शेत पत्रां खंयच्या क्षेत्रांत आमी फाटी आसा, खंयच्या रितीर पाटी आसा म्हूण तुमकां दिसता? दाखल्याक सांगचें जाल्यार जायते क्षेत्र आसा, जावं पुरो लिडरशीप, पीपल स्किल्स, पॉझिटीव मेंटल एटिट्यूड, ट्रॅव्हल, विज्ञान वा वैज्ञानीक असल्या क्षेत्रांत आमकां वाचूंक मेळचें भोव उणें नांच म्हणून येता. तशें म्हणटा आसतना तुमकां भोगल्लें तुमच्या अनुभवांतावन सांग येता की हांवें फाटल्या 9 वर्सांतावन राखण्याच्या भितर तावन पळयलें आनी ताच्या पयलें राखण्याच्या भायर तावन हेर पत्रांच्या भायर तावन पळयल्या प्रमाणे काणयो कादंबरी आतां कादंबरी उण्यो आसात. राखण्यानच आमी सुमार मोठ्यो काणयो मस्त आसात, धाराळ मेळटात आनी धाराळ म्हण सगळी परगट करूंक जातात म्हूण हांव सांगना. तातूंत दोन तरांचे आसतात, पयस करचें आनी पयस करचें म्हण. पूण मोठ्यो काणयो कविता शेत चड वाटान वाडिल्लें. हांवें फाटल्या एक सुमार वर्सांची थोडी लेखां घाल्ल्या प्रमाणे हरी एका वर्सा सरी सुमार 8 सरासरी वर्साक कवितेची पुस्तकां भरगट जाल्यात. ओके, फाटल्या वर्सांनी पळयल्यार वर्साक वय 8 वय आनी आतू जायत्या कन्नड लिपीन मात्र हे देवनागरी हेर रोमी लिपीची गजल फक्त कानडी कन्नड लिपीन मात्र. तुमच्या पसंदेचो कोंकणी साहित्य कोण आनी कित्या? पयल्यांच्या बरोवप्यां पैकी चाफराची बरपां चड आवडलेली पूण आतांच्या बरपां पैकी मोठव्या काणयांक एडविन जेफ सोजू, मागीर स्टॅन आगेरा मुल्की हे दोग बरोवपी चड तुमकां लागीं आसा. आनी सांगात तसो डॉक्टर एडवर्ड नजरेताच्यो थोड्यो वैज्ञानीक गजाली सांगच्यो प्रबंधां आनी लेखनां नेंगी. खंडीत खंडीत खंडीत. तुमी संपादक जावन कितल्या वर्सांची सेवा राखणो क्लबल्या? हांव फाटल्या 9 वर्सांत हांव राखणो भितर आसा. तातूंत पयल्यांच्या वर्सा हांव नियोजीत संपादक म्हणून आसलो, पूण तातूंत 6 महिने पयल्यांचो संपादक रजेर आसलो. तशें 8.5 वर्सां पुरत्या संपादकपणाचें हेची जबाबदारी म्हजे लागीं आसा आनी 6 महिने अशें शिकपा खातीर नियोजीत संपादक म्हणून अशें सगळीं 9 वर्सां जालीं म्हजी राखणोच्या लगभग आनी काजुलो पत्रांत. बरें, लगभग चडावत 7 ते 8 वर्सांच्या अवधेर एक याजक संपादक जावन आसता, पूण तुमी जायत्या वर्सां जावन आसात. कारण कितें? कित्याक म्हण सांगल्यार अशें उलोवचें एक आमी आयकूंक पळयता हांव थोडे पोटी राखण्यांत हांव चड मुनाफो दिसजीक आसा त्या देखून त्या पदराबाक बसयलो म्हण ना, त्या देखून ताका येदोळ वर्ग करूंक ना म्हण ना, असलें एक चिंताप या समजुणी आसा त्या विशीं तुमी कितें म्हणटात? हांवें अशें वा हेर याजक त्या स्थानाक फावो ना म्हणल्या खातीर तुमकां आसा की म्हळ्यार
या एका घुसपडेच्या मदें तुम्ही कितें सांगूंक शकतात? हांवें म्हणचें तर पयशांची गजाल राखण्या मरिफात वो आतांचो संपादक दियेसीक चड फायदो हाडटा म्हणली गजाल ना. दुसरें कोणी नांत म्हणली गजाली ना. राखणो आर्थीक तरान बळवंत आसा म्हणलें हांव बळवंत म्हळ्यार खूस जाताले पयशे ना राखण्या लागीं, पूण आर्थीक तरान थोड्या मट्ट्याक तरी तो बळवंत आसा. आनी आतां हरियेक आपट्यान आपटो घरांनी वेता, पूण वर्साचे वर्गणी आमचे फक्त 80 रुपये तासो खर्च. ह्या एका प्रती एक 5 रुपये जाल्यार तांदूळ 1 रुपये कमिशन एरिया प्रतिनिधी आनी बरोबर वेता, पूण लागीं लागीं 10 रुपये सदां खर्च बसतात एका प्रतये पाटल्यान. आनी तांदूळ ऑफीस आनी कितें आनी कितें प्रिंटींग न्यूज प्रिंटाचे म्हयन्यावार वाडावळ जाते आसा. खंयच्या घडये खंयच्या संदर्भार पेट्रोलाचे डिझेलाचे मोलां सरली, न्यूज प्रिंटाची मोलां एका तारखेर सोडून जाली अशें म्हणटास. पूण आमी फाटल्या दिसांनी सड येजे म्हूण चिंतिल्ले 2009 जानेवारी 1 तारखेर ते म्हळ्यार आतां 5 वर्सां पयले इल्लेशे वर्गणेचे मोल आनी इल्लेशे जाहिराताचे मोल सडयले तें खंय 8 वर्सां उपरांत. आतां 5.5 वर्सां जाली सोडोवना. ह्या वर्सा तरी सडयेजे म्हूण चिंता आसले तरी सोडोवना नाका. कित्याक म्हळ्यार थोडो तेंप रावून पळोवया चड लोकां लागीं पत्र वेते आसा वचून दी म्हणून. पयशांच्या कारणा खातीर उणें जावं नजो या उण्या लोकां लागीं वचना वचून चड लोकांक मेळनासतना आसो नजो म्हण. मागीर दुसरी गजाल सोंपयता हे दुसरे पाद्र्या या दुसरे कोणी अर्ह या हांगासर येवचे आसले नांत म्हणली गजाल ना, खंडीत आसात. पूण ह्या वर्सा ते जावं ना देखून हांव मुखल्या वर्सा थोड्या वेळाक हांगा रावला या म्हाका रावंक सांगला गवळी आमच्या गवळी बापान तितलेंच. बरें बाप फ्रांसीस, राखणोपत्राचो देय वा धोरण कसलें म्हणलें तुमच्या चिंतपान तुमच्या उतरान सांगिता गे. लायीक आनी धार्मिकाच्या मदें एक समतोलन सांबाळचें हें पत्र तुमच्या दृश्टीन आनी ह्या पत्राचो देय कसलो? पत्रासोच एक देय म्हणलो अशें पयल्यांच एक दाखयल्लो आसा. सत्यम वदा धर्मम चारा, सत उले धर्म सले. तशें म्हणटस दोन गजाली आसात. आमी सत सांगूंक आसा, सांगतास धर्म सोलोंक आसा. ह्यो दोन गजाली जिवीत आनी धर्म, पूण ह्यो दोन वांटे म्हणून हांव त्यो दोनी एकामेका संबंद आसच्यो गजाली आनी एकामेका पूरक जावच्यो गजाली. जिवीत आनी धर्म आनी ह्यो दोनी गजाली पत्रान लोकांक दिवंक आसात. ह्या जिवितान कितें उणेंपण आसा तें सांगूंक आसा, कितें बरेंपण आसा तेंय सांगूंक आसा, धर्मान कितें बरेंपण आसा तेंय सांगूंक आसा, आनी धर्मान कितें सुदरावचें गरज आसा तेंय सांगूंक आसा. एक गजाल हांव सांगतां धार्मीक कुशीतान पळयतना अजापां ह्या आत्तां थंय त्या काचापातेर देव दिश्टीक पडलो, हांगा जेजू दिश्टीक पडलो. अल्या रुपाची जायना म्हण हांव सांगना, पूण राखणो थंय गजाल चड प्रोमोट करिना. ओके, राजावीक धर्म पसारता. बरें, ही एक गजाल आतां हांव न्ही पयल्या संपादपात हांव ही गजाल एक सांबाळनायल्या आनी तें दोरण आज म्हण सर सांबाळनायलां पाळनायल्या सगळे संपादक खंडीत. बरें बाप फ्रांसीस, तुमच्या संपादकीयांत वा लेखनांत सडताव प्रास आसात, प्रासांची रासच आसा. ह्या एका शैलीक तुमकां प्रेरण कोण? म्हाका एकलोच ह्या एकलीच व्यक्ती प्रेरण म्हण हांव सांगना, पूण म्हाका थोड्यांच्यो लंबू काविता वाचच्यो पिसायो आसल्यो. बाप मारिदास आसतल्यो, बाप एंटनी जॉन डिसोजा, बाप मारिदासाच्यो, जे बी सिकेराच्यो मुंबई देवादीन जाल्या दोगी अशे तांच्यो लांब कविता आनी मस्त प्रास. थोड्या फावटी तिके अर्थ नातले म्हणजे बघूल आसा म्हाका थोड्या संदर्भांनी, पूण थंय एक प्रेरणा आसा. एका पत्राच्या संपादकीयांत संपादकान आपल्या पत्राची धोरणां स्पश्ट करची गजाल आसा, पूण तुमच्या संपादकीयांत जशें हांवें कळयलें प्रासांची रास आसा आनी त्या खातीर विशय स्पश्ट जावच्या प्रास उतरांचेर चड या शब्दांचेर चड स्ट्रेस केल्ल्या बरी या फोकस आसल्या बरी आसा आनी कांय थोडे पटी हास्यास्पद जावन
तुम्ही लिखचे आसा. तुमचे चिंताप गंभीर व हास्यास्पद या ह्यो गजाली लोकांक थोडे पटी घुसपडयतात या विशयन तुमकां कोणें सांगलां गी वा ती शैली स्पश्ट विशय करिना म्हणल्या विशयन तुमकां कितें भोगता? थोड्या संदर्भांनी ठीक आयल्या, थोड्यांनी ही संपादकीयांच न्हय म्हणून सांगला, तितले मात न्ही, थोड्या गजालींनी बी साहेबा कडेन या हेर रुपांनी दुरावेल्ली आसात. पूण हांव एक गजाल सांगता, हांवें घेवचो विशय गंभीर आनी त्या काळाचो त्या हप्त्याचो लोकांक संबंदीत आसचो तो विशय जराल जावन अमेरिकाचो आफ्रिकाचो आसना. खंयचो खंय ताचें मूळ खंय आसा जाल्यार थंय हांगाच्या लोकांक हांगाच्या समाजाक ताळ आसा की लागू आसा की संबंद आसा की म्हणलें पळोवचें. म्हळ्यार संवसारांत हजार गजाली आसतात, संपादकीयाक 25 गजाली, 100 गजाली, 1,085 गजाली मेळटीत, पूण आमच्या लोकांक खंयचें? फाटल्या हप्त्यांत मोलांची गजाल, ती ह्या हप्त्याच्या हांवें घेतली. ताच्या पयलें उदकाचो तत्वार थंय थंय आसा देखून माणक्यांची जमत म्हूण केली, उदक ना देखून तांकांय एक तर खंचूर जाल्या आनी हाका कारण मनीस म्हणली एक गुन्यांव या अपराध माणके मनशाचेर घालते आसात. हे पुरा थोडे तातूंत मोतींत इमॅजिनेशन केल्ले या रुपणी घडिल्ले आसूंक पुरो, पूण विशय गंभीर तितल्याक हांव ओपतां. थोड्या संदर्भांनी प्रास इल्ले सड जाल्यात, पूण खंयसर विशय इल्लो दिजे गंभीरायेन दिजे थंय दिवंक पळयला. मागीर एक गजाल सांगता, येदोळ संपादक वासिनांतले म्हणा हांव, तें एक कब्बिणादा काडले काय एक लोंकडाचे सण म्हणल्या बरी तें थोड्यांक बुद्धिजिवींक या राजावीक मनशांक चड बुदवंतांक मात्र तिके उसायर बसून वाचतेल्यांक उरुल्ल्यांक न्हयन तें उरुल्ल्यांक काणयो विडंबना कथा आनी गाले पुराक हेर सगळे हेरांक, पूण संपादक तितकेशे चिंतप्यांक चिंतेल्यांक आनी तळ्यांक मात्र म्हूण एक तळ एक संप्रदाय आसल्या बरी आसा. पूण अल्या संदर्भार लोकान संपादकी वाचूंक हे कारण जालां, तातले प्रास थोड्या पटी चड जाल्यात आसूंक पुरो, पूण दिल्ली शैली दिल्ली वापरली विधानां ती थोड्या पटी हे सीदा प्रबंध रुपार नातिल्ली आसूंक पुरो, काणये रुपार या संवादा रुपार या तांतू मनजातीगी या सुकणी एक पटी मासल्यो हे प्लास्टिकाच्या प्लास्टीक नाका जाल्ल्या या आसोन म्हणल्या वेळार मासल्यांचे एक जमत मासल्यांची जमत जाता, पूण हातूं लोकांनी वाचलां. आनी म्हजी एक गजाल कितें म्हळ्यार त्या विशयान ती टिका आसा, ही तकले नांवां माताळे दिल्ले पाद्र्या बांद दिवचे न्हय, ते एका संपादकांक दिवचेच न्हय, ते एक संपादकीयाक दिवचेच न्हय अशें म्हण आसा आयकलां. पूण ती लोकांक जिखून धरल्यात. एक ल्हान भुरगो सहित आवय कडेन सांगलें हांवें आयकलां, ह्या आवयनी या घरच्यांनी वडिलांनी सांगलां भुरगीं संपादकी वाचून सांगाचे म्हणटात तांकां वाचूंक येना जाल्यार. एक पटी वडले एक दुरुत्त बिसाबाच्या गेले उदकाडे आनी सुकी धाड म्हण एक हेड एक माताळो दिल्लो उदकाडे उदकाडे म्हळ्यार आमचे कडेन मस्तू रेतिरो आनी मागणी राजारां धादोश आसात. एक तर आची एक रासत्वते आसा, पूण भितर आमच्या सुखी धाड आसा, ते बदलावण ना ना म्हणलें तें त्या उतरांनी तुमी घालूंक प्रयत्न केल्ले, पूण त्या विशयान ती दुरांत गेल्ली आसात गेल्यान. बरें भोव मोगाचो न्हू, फायट विथ युअर स्ट्रेंथ नॉट विथ अदर्स विकनेस बिकॉज ट्रू सक्सेस लायज इन युअर एफर्ट्स नॉट इन अदर्स डिफीट. हें उतार सारकें, आमी हेरांच्या अस्कतकायेचेर झूज मांडचे न्हय, बगार आमच्या मेहनतेन यशस्वी जोडी जायी. बाब फ्रांसीस मंगळुरी पत्रिकोद्यमाक लगभग 100 वर्सांची चरित्र आसा, पूण जाय अशी वाडावळ आसा वा ना? 1912 इस्वेंत कानडी लिपीचें पयलें कोंकणी पत्र कोंकणी दिर्वें परगट जाल्लें लुईस मास्कारेन्हेस आनी सरदार लुईस कण्णाप्पा हांच्या मुखेलपणार. 100 आनी लागीं लागीं 2 वर्सां जातात. आमी एका कुशीन जावन पळयताना आमी चिंतिल्ली वाडावळ ना, पूण आनी एका कुशीन पळयताना वाडावळ आसा. ती आमी जाय जे म्हूण चिंतली ना ती गजाल एक, पूण वाडावळ आसा खंडीत आसा. वाचपी सुदराला बरपी सुदराला. बरें, आमच्योच काणयोंचो पळयल्यो जाल्यार
एका काळाच्यो काणयो पळयल्यार तांतू पात्र क्रिस्तांव चार बोटलेर आनी कोण आनी कोण पादऱ्या पात्र खंयच्या रुपाचे काणयो त्यो आसू त्यो घरा जावन दी या शेजारा जावन दी या पेंटेन जावन दी थंय जर पादऱ्याब येता बोटलेर येता आनी कोण येता हा तांच्या काणयांनी पात्र बदलल्यात शैली बदलल्या माताळे समेत बदलल्यात थकले नांव बदलल्यात निड्डेलसोआ बुटकामती मागीर पातकी धनीन अशें म्हळ्यार ह्या रुपाची क्रिस्तांव केल्लीं बावतीजम दिल्लीं नांवां थकल्या नांवां काणयांक आसा पूण आतां क्रुरी काकुसू एक पोटी म्हाकाच संपादकीच्या वेळार हें केलें पयलें उदकाडे जालें संपादकान आतां काकूस बांदला म्हणून तामाशे केल्ले आसात पूण ती एक विशेश एक काणी आनी एक विशेश नांव तें काकूस साते आनी नवी नव्या एका रुपाची नांवां शैली चिंतपां दिवच्या तोल्यो गजाली येथे आसात म्हळ्यार बदलाप जाला प्रबंधांनी जावंक पुरो विडंबनांनी जावंक पुरो आनी खंयच्यान जावंक बदलाप जाला बरपा रितीनी बदलाप जाला या खाले म्हणटात दिवचे आतां पयलें पुरा प्रबंध रुपार जाले लांबाय सुरू जावन लास्ट म्हणसर गालनच गेले आतां ताका बुलेट्स येतात बॉक्स आयटम्स येतात कोणी उतरां दुसऱ्या कडेन बसोवन दवरता पयले पुरा गजाली ताका थोडी चित्रां येतात सोबाय आयला श्रंगार आसा अलंकार आसा आसा खंडीत आसा बरें कोंकणींत शोधनात्मक वा अध्ययन लेखनाक अवकाश ना वा कोणी त्या विशयान मेहनत घेना तुम्ही कितें म्हणटात अध्ययनात्मक शोधनात्मक लेखनाक राखण्यार तरी अवकाश आसा खंडीत आसा पूण हर एक हप्त्यांत चाचारपणां दिजे म्हळ्यार आमकां जायना कित्याक म्हळ्यार ताच्यो वाचपी एक पंगड आसता या इतलोच वाचपी समुदाय म्हण आसतना आमी सगळीं पानां ह्याच खातीर दिवंक जायना कित्याक म्हळ्यार चार तरांचो लोक आसता आठ तरांचे वाचपी आसतात बारा तरांचे मनीस आसतात पूण तितलें कोंकणीन जावना प्रवास कथन ते एक तर अध्ययनांत जाग्यांचे आनी सुवात्यांचे जावना भोव उणें आमी थोड्या संदर्भांनी करूंक प्रयत्न केला पूण ल्हान माडटा खंय एका गांवांत गेले दोन लेखनां बरयलीं तांतली चरित्रां उस्तून दाखयली पूण उणें ह्या विज्ञानीक शेकांत भलायकी संगतींत डॉक्टर एडवर्ड आनी थोडे जायते हेर डॉक्टर आसात बरयताचे आनी हेर घेतात आनीकी गरज आसा नेंगी वैज्ञानीक संशोधना विशांत आतां पयले आल्बान मेस्त्री कांय थोड्यो गजाली साध्या रुपार बरयतालो आतां प्रमोद रॉड्रिक्स म्हणून हॉस्पेटगार बेंगलोरांत आसचो तो बरयता माध्यमांतल्या तांत्रीक गजाली विशांत आतांच्या संशोधनात्मक मशिनरी विशांत यंत्रां विशांत बरयतले उणे मनीस ना म्हणे मनीस आसात पूण तांकां कोंकण्यान बरोवंक येतली एक उर्बाना उर्बाना बासियाना बासी शैली कडेन बरोवंक पावना बरें फादर राखणो पत्रार आनी हेर पत्रांनी आमी तुलन केल्यार आजूनय आमी पळयता ते सुविभाग तीच शैली तेच हातूंत आसचे कॉलम्स तांतूंच आसात रांदपाची गोळ वाचप्यांची पत्रां आनी हेर मोटव्यो कवितेचे आनी कितें गांवटी गजाली त्योच त्योच तांतूं विभिन्न चिंता पेदोळ येवंक ना ह्या विशयान तुमी कितें म्हणटात म्हणजे ती पत्रांचे पॅटर्न पळयल्यार सगळ्या पत्रांनी लगभग त्योच गजाली दिसतात एकच राखण्यांत आसल्यो हेरांत घेतात वा हेरांत आसच्यो राखण्यांत दिसतात ह्या गजालीक तुमी कितें म्हणटात हांव कडी हेरगडे आसल्यान तर राखण्यांत आसा या राखण्यांत आसले हेरगडे आसा म्हूण सांगना पूण थोडीं रुपां तशीं आसात पूण तांतूं फरक आसा तांतूं जडायेचो फरक आसा एकच धाकल्या गांवांत वाचप्यांची पत्रां सांगता हांव राखण्या विशयान व्हडपण उलोवंक या हातूंत आयिल्लो न्हय पूण हांवें समजोवच्या प्रकार वाचप्यांची पत्रां ताची काणी बरी आसली ताचो बरोवप बारी सोबीत या बारी मोगाळी मैपासी म्हूण मनशा खातीर आसची न्हय वाचप्यांची वेदी आसची न्हय आनी हे राखण्यांत आमी पाळटे आसा काणये विशांत विमर्श आसा जाल्यार तो राखण्यार येता काणये बरयलेल्या विशांत खंय घालें जाल्यार तें येना देखून वाचप्यांची पत्रां मस्त पोटी तांतूं वाद विवाद जावन ती तीन चार चार म्हयने ती लांबुल्ली आसात हे हांव चिंता
राखण्यांत प्रस्तुत कोंकणी पत्रिकोद्यमांत कानडी लिपींत राखण्यांत मात्र मात्र आसा हेर भाशांनी हेर पत्रांनी नांत म्हणून सांगना पूण राखण्यांत आसले बरी येना खंयचीय पत्रां जाल्यार तातूंत थोड्या पटी आतां एक शब्द आतां फाटल्या दिसांनी आमीच राखण्यार तर्जण म्हणून घालें वय ट्रान्सलेशन तर्जण म्हणून घालें तो मुळान कोणी एकल्या कोंकणी जी एस पी मनशान पुरो डिक्शनरींनी वचून सोदनागण तर्जण म्हणलो बायबल तर्जणाक केंद्र साहित्य अकादमीची प्रशस्ती म्हणल्या तो शब्द चुकीचो म्हणून एकल्यान कोणी चोरून काडून आमकां दिलें आमकां ती नवी म्हायत मागीर पळयताना आमच्या मत गुमानान नासताना तो एक शब्द मस्त कडेन वापरून वता तर्जण म्हणलो पूण अस्तित्वार ना अस्तित्वार ना ताका तर्जुमो तशें जाय जाल्लें पूण राखण्याक समजचो ना राखण्यानच सूख केल्यार राखण्याक समजचो ना ते परगट करूंक लिपे जे म्हणना बरें आनी अभिप्राय वेगळ्यो आसल्यार त्यो दिवच्याक राखण्या समजचो ना फाटल्याच दिसांनी गाय विशांत एक संपादकी बरयलें एक मालगड्या गोड्डू गायन गोड्डू महात्म्य गोड्डू गायन उलोवचें पूण एका मालगड्या बरोवप्यान एडिनेट न्हू आळे हे संपादकी संपादक्यांत उसारिल्ली अभिप्राय सारकी न्हय मारेकार म्हूण दिलें पयस केलें तशें आमकां विरोध या आनी एक वाद ते विरोध म्हणजे आनी वादाक आनी एक वाद प्रतिवाद करच्या तुमी ते फायज करतात मागीर तांतूय थोड्या पावटी काल जाता व्यक्तीचेर हल्लो जावच्यो गजाली आसात त्या खाला आमी त्यो एकच फाटी दवरता कॉन्ट्रोवर्शियल आतां ह्या दिसांनी पाद्रेबांचे काजारा विशांत सुमार म्हयन्यांनी गजाली आयल्यो पूण वैयक्तीक पाद्रेबांच्या विशांत पत्रां आयल्यात वैयक्तीक कितले जण अले अले नांवां घालून अले अले गांवचो अले अले त्यो वैयक्तीक त्यो तुम्ही फायस करून करी जे म्हणून दबाव केल्लो आसा पूण पूण आज राखणो पत्रांत जायती जाहिरात येतात राखणो पत्र जायतो मुनाफो करता आनी जायते पोटी पत्राचेर वाचूंक आसच्या संगतीप्रा चड जाहिरातांत दिसतात असल्या संगतीक लागून वाचप्यांची उर्बा देंवता म्हणलं एक एक समजणी आसा ह्या विशीन तुम्ही कितें म्हणतात राखणो देंवच्या प्रास घेवंक चड पळयता की म्हाका हे अशें सांगला आनी राखणो म्हणल्यार जाहिरात म्हणून म्हज्या मुखार सांगिल्लें आसा पूण राखणो सगळ्या पानांनी जाहिरात घालून धाडिना आनी खंयच्या दीस सर्तीक जाहिरात जाहिरात आसतात एप्रील म्हयन्यांत ती 20 पानांक व्हरता या 24 पानांक व्हरता नाल्यार आमी फाटल्या दिसांनी खर्च विपरीत जाल्ल्यान थोड्या संदर्भांनी प्रत्येक जावन ह्या पावसान 16 पानांक देवयला पूण जाहिरात आसात जाल्यार ह्या सर्तीक आसा जाल्यार कांय सर्ती गजाली दिजे जाल्यार मुखल्या हप्त्यांत आमी 18 पानां करता कित्याक म्हळ्यार आमी सांकळकाणी सुरू करता सांकळकाणी सुरू करता एक आवाज स्वरा सांगता बरप्याची सांकळकाणी बरयल्ल्याची वळख दिवचे पडटा ताचें इल्लें प्रस्तावन दिवचें पडटा ताचें इल्लें पाठथळ दिवचें पडटा देखून ताका इल्लें एक्स्ट्रा 30 किलो जागो येता देखून आमी 18 पानां करता देखून पळयतल्यांक जाहिरातां दिसतात पूण लगभग कितली पर्संटेज जाहिरातां आनी कितली पर्संटेज बरपांक पत्रांत अवकाश आसा पर्संटेज पळयल्यार हांवें मालगड्यांत हांवें आयिल्ल्या प्रकार हे कांय हाका कांय वैज्ञानीक या अशेंत जाय जे म्हणून नेम हांगाल्ली कोणे ना पूण मालगड्यांनी सांगिल्लें कशें म्हळ्यार आमच्याच राखण्याच्या मालगडे संपादकांनी सांगिल्लें आसा जर तर 40% सुवातेर जाहिरातां नात तर ते पत्र नश्टाक वेचे संभव चड तशें म्हणटस 40% जाहिरातां जायचेच जर तर पत्र समाधानान मुखारून वसाचे जाल्यार ताच्या वरनी चड आसा जाल्यार आमी खालें करता राखण्यांत थावन वेगवेगळ्या कार्यांक आमी आदार दिता फाटल्या दिसांनी एका संस्थेन भुरग्यांक तरबेती दिली आमी तांचो तांच्या सांगात आमी हात मेळयलो त्या विशयान फुडलें आसा म्हजे सवाल धार्मीक सामाजीक संस्कृतीक आनी भाशेच्यो गजालींक आसा हरी एकल्याक आयिल्ल्या दिता म्हण सांगा पूण आतां ह्या मेयांत आनी जुनांत आमचे अशें एक विद्यार्थी वेतन म्हणून पत्रिकोद्यमांत पद्युत शिकप करतल्यांक आसा कितले जाण आयल्यार आमी दिवंक तयार आसा पूण कॉलेजीन शिकची जाय जे करेस्पोंडन्स मरिफत न्हय पूण हेर शिकपाकी आमी ती त्यो त्यो ते संदर्भ पळोवन तांच्यो अर्ज योग्य म्हण दिसलें जाल्यार आमी दिला आमी आदार दिला कितेंय आमच्या लागीं सर्तीक आसा जाल्यार ते आमी अल्या वेगवेगळ्या योजना खातीर तुमी खंडीत दिला धार्मीक संस्थे धार्मीक योजना दिवच्या प्रास
घेवच्यान मुखार म्हणलें एक उलोवणें आसा, पूण ह्या उतराक म्हजो सहमत ना. कित्याक म्हळ्यार आमचे संस्थेतांतल्या तातूंत जायती सेवा, जायतो वावर निस्वार्थी जावन करचे आसात. पूण एका पत्राच्या वाडा वळेक बरोवपी मस्तू गरजेचें. तांकां दिवच्या संभावना विशीं, संभावना विशीं तुमकां कशें आसा? म्हणजे राखणो फावो ते संभावन दिता गी वा तांतूय कांय तरी उरोवचे प्रयत्न करतात? राखणो हांवें समजल्ल्या प्रकारे खान हाडिल्ली पिंत सांबावान बरोवप्यांक दिवंक सुरवात केल्लें पयलें पत्र राखणो. राखणो बरें. आनी आमचें एक नेमूच आसा, हर एका 3 म्हयन्या आटी फाटल्या म्हयन्यांनी जाल्ल्या सर्व उपरगट जाल्ल्या बरपांक खबर सोड न्हू. खबर म्हळ्यार आमी 2 पेज आसल्या आमी थोडे फावटी ती एका पॅरेग्राफाक हाडचे पडटा. आनी वाचप्यांची पत्रां सोड न्हू, ती वाचप्यांच्या पत्रांक कोणी लांब प्रतिक्रिया दिता जाल्यार तांकांय आमी सांबावान दिता देतात. पूण इंग्लीश पत्रांच्या मट्टार या कन्नडा राज्य मट्टाच्या पत्रांच्या मट्टाक आमी तुलान केल्यार हे उणें दिसूंक पुरो. पूण थोड्या संदर्भांनी आमी कादंबरी सगळी जाल्ल्या उपरांत घेताना कादंबरी करत आमकां इतले दिजे म्हूण सांगल्या वेळार आनी कोणी बरोवप्यान इतलें दिजे म्हण आमी ओपन घेवन आमी एकामेका उलोवन जायत म्हूण सांगून दिल्लें आसा त्या प्रमाणे. आनी आमची आनी एक गजाल कशी आसा की दोन तरांची तोरांनी आमी सांबावान दिता. एक आमी सांगिल्लें आतां फाटल्या दिसांनी आमी एक तेगांक दोगांक उजरे धाडलें एका क्रशे विशांत, तांकां टिकेट तांकां जेवण अध्ययना खातीर टिकेट जेवण आनी बरपा खातीर विंगड हें आमी दिता. आमी धाडलां जाल्यार मागीर कोणें ताणी धाडिल्लें आमी परगट करता जाल्यार परगट जाल्या उपरांत त्या रुपार आमी खंडीत दिता. आनी तें न्हिजाय की तांकां तृप्ती दिवंक जाता सगल्यांच नांगी ते तृप्ती दिता की म्हणल्या भशांत हांवें पूण जाल्यार जराल जावन प्रस्तुत पूण तांकां संतोश आसा. संतोश आसा खंडीत. बरें. प्रस्तुत आमच्या कोंकणी पत्रांनी विमर्शे सडावत राग काडचें आयदां ना तशें जाल्यात. आयदां राग काडची संगीताचेर जावं दी, कार्यावळींचेर जावं दी, थंयसर खंयचीय गूंड माहेत नाशें एका रितीन विमर्शो म्हणून हे आतां दिसूंकूच ना. पूण आयले जाल्यारय असली एका रुपान येवचें आमी पळयलां. पूण प्रस्तूत आतां आतांच्या स्थितीर पळयल्यार संगीतकार्यांचे या कोवळेचे वा नाटकांचे खंयचेय रचनात्मक विमर्श येवंकूच येनात, दिसूंकूच दिसनात, वाचूंकूच मेळनात. कारण कितें? हांवें चिंच्या प्रकार दोन संगती आसात. एक बरोवंक तयार नात, दुसरें बरयल्यार घेवंक तयार नात. तिसरें बरोवन घेवंक तयार आसात की म्हणल्या ह्या एका मोदेगात संपादक आनी संपादक सांगात आसचे तांचे सवालां येतात. फाल्यां सकाळीं पत्राचेर कवलो मार पडत जर तर वाचतेल्यांनी वाचचें तूं सोडलें एका पंगडान एका कारणा खातीर तोल्योय भिरांत आसात, हांव ना म्हूण सांगना. मागीर केदाळ एका मनशांक जर तर वैयक्तीक जावन भितर तोपोवन दुखता जाल्यार थंयल्या विमर्श विशयान आमी थोड्या फावटी चिंतीचें पडटा. विमर्श करून जो म्हण सांगना हांव, पूण जर तर तातूंत खटत्रोट तातूंत उणेपणून तूं सगळें सांगलां आनी सुरवेच्या शब्दांत हांव निमाण्या शब्दां म्हणसर भेणून दवरलां तितल्यान तासा जाल्यार आमी दोन पावटी चिंतीचें पडटा. कित्याक म्हळ्यार एका मनशाक बरयतल्याक या संगीतकर्त्याक या वाजंत्रकाराक या आनी कोणी रचनात्मक मनशाक आमी तांकां मुखार घेनातले बरें केलें जाल्यार आमी विमर्श म्हणूंक जायना ताका. देखून नांत ना म्हूण सांगना हांव, पूण मस्त कारणां आसात. पूण थोड्या संदर्भांनी आमी घालची प्रयत्न केल्यांत आनी आमकां आयकूंक मेळना, विरोधपणी मेळना, थोड्या संदर्भांनी दप्तराचेर धाड घालता म्हण बेश्टावण्योय आयल्यात, फोनांय आयल्यांत आनी थोड्या येवन दप्तरान येवन रडिल्लेय आसात. आमकां थोड्या संदर्भान बेजार जाल्ले आसा, पूण आमी समजोवंक प्रयत्न केला. थोड्या पटी थोड्यांक समजलां, सर्ता समजोवन फाटीं गेल्यात. ही एक आमकां दादोसकायाची गजाल आनी आमकां सर्तीक तें धैर्याचें जालां, आमकांय फाटींब्याचें जालां. फादर जायते संपादक राखणो पत्राक येवन गेल्यात, तांतल्या पैकी जायत्यांनी नॉवलां करचीं प्रयत्न केल्यांत. म्हज्या उडासा प्रमाणे हांवें सांगचें जाल्यार बाप सॅम, बाप मार्क वॉल्डर, विशेंत वितोर तांच्या तांच्या मट्टाचें नवें नवें सांव आनी तांतल्या तातूंत एक कमर्शियल रूप दिवंक फादर सॅमान
मस्त काम केला. पण तुमच्या या संपादकपणाकाल मुखेलपणाकाल फावो असची जाय असची वाडवळपत्राक झाल्या वा ना? झाल्या वा ना ते वाचप्यांनी सांगाचे. पूण हांवें चिंतच्या प्रकार थोड्या रुपान तरी हांव आयिल्ल्या उपरांत थोड्यो गजाली तरी आमी राखण्याच्या भितर नवें आसावा म्हूण चिंतिल्ल्यो आसात. प्रत्येक जावन या सेजाच्या गजालीन या विशेष आर्थिक वलयाच्या गजालींनी कळल्या संदर्भांनी आमचे वर्देगार दोग तेग सांगात मेळोन त्या गांवांनी गेल्यात. त्या गांवांनी लोकांकच कळीत नातल्यो गजाली थंयच्याच लोकांक कळीत नातल्यो ताणी सांगल्यात. आनी तांच्या नाम कितें आरावन सांगात घालन एक रूप दिवन राखण्यार दिल्लें आसा. हे वाचून सर्तीक जागृती प्रत्येक जावन क्रिस्तांव लोकां लागीं सर्तीक जागृती वेल्ली दिल्ली राखण्यान केला. हे मागीर हांव आर्थीक रुपान पळयताना आनी आमकां तें चड लोकां लागीं पत्र व्हरच्या की थोडे इन्सेंटीव जावन आमी दोन सीडी राखण्यात हांवें काडल्यो. हे पयले फावट येदोळू 114 पुस्तकां मात्र काडल्यात आनी चड एक धाकटे विलियम शिरताड विलियम पिंटोचें कानून माहितीचें कन्नडा पत्र ह्या पुस्तक सोडल्यार राखण्याच्या देया कोंकणी नेम देया काल कोंकणी भाशेकाल कोंकणीनच पुस्तकां काडलीं आनी हाच्या सांगाता कोंकणीन पुस्तकां काडच्या सांगाता एक इंग्लीश पुस्तक डिशस अँड डेलिकसीस म्हणून रांदपांक नवी रांदपांक कुडसून आम बरोवपीण ग्रेस डिक्रूज पूण ती तर्जण करून आनी ती आनी एकल्या कडेन व्हरून ती सर्तीक ताका भाशेचें सुदराप हाडोवन एक इंग्लीश प्राध्यापक परगट केला आनी लोकांक पावयला. कित्याक म्हळ्यार गल्फान जावं आनी खंय जावं कोंकणी रुपाची आनी हेर रांदपाक घर जाल्ल्यांक तांकां कोंकणी वाच वाचून तें समजून जिरोवन वापरूंक जायना जाल्या संदर्भांत आनी आमकां तें पयशा रुपान जाल्यार इल्लेशें सर्तीक आर्थीक आदाराचें जालां. आनी दोन सीडी राखण्यात हांवें काडिल्ल्यो आमकां थोड्या रुपान तरी त्या आर्थीक पाठिंब्याच्यो जावंक पावल्यो आनी आतां आमी कितें करता आमी कोणा लागीं दुसऱ्या कडेन जावन सीडी हरये फुडें हाडच्यो पडटाल्यो वर्गणीदारांक 3-5 वर्सांक. आतां आमी आमच्योच सीडी दिवच्यो एक आनी ते मात न्ही दुसऱ्यांच्यो थोड्यो सीडी आमी काणगोन रायट तांची हक्कां काणगोन 3-4 सीडीची हक्कां काणगोन आमीच ताचे उपरांत ऍप्लिकेशन करून तुमी दिल्यात करूं की आमी मॅट काड म्हणजे कानून प्रकार कोणाकी दुखोवन या कोणाच्या गुमाना भायर केल्ले ना. पूण हे नवे सवा हांव आयिल्ल्या उपरांत जाल्ले म्हण हांव सांगता ती हांव ती काय साहस म्हूण सांगना. पूण तरी तुमी काडली मॅटान ती. मागीर म्हाका हांवें आयकल्ल्या प्रमाणे हेरांत हांव न्हू थोड्या संदर्भांनी संपादकीयांत एक वेगळेंच रूप दिवन बरोवन गाळी आयकून दूर आयकल्यार बरोवन ती एक तीच एक शैली सांभाळून वेल्ले ते एक म्हज्या कडेन सांगला. मागीर एक प्रत्येक जाण ह्या जाका विशांत धार्मीक जिविता विशांत कितें उणेपण आसा जाल्यार इंडिविज्युअल मनशां एका व्यक्ती केंद्रीत न्ही जराल जावन आमकां उरल्या थोड्या सांजेच्या पत्रांची नांवां दिल्ली आहात राखण्याक. पूण थंय एक वाचप्यांची वेदी उक्ती केल्ली म्हज्या काळार सड जाल्या म्हण म्हाका दुसऱ्यांनी सांगले आसा. ते वय न्हय या ताच्या पयल्यान जाला ते उरल्ल्यांनी सांगायचे या वाचतेल्यांनी सांगायचे. पूण हे थोड्यो गजाली पूण व्हडल्या मट्टार न्हय जावना म्हूण सांगता हांव. बरें फादर, राखणो पत्राचे पेपर क्वॉलिटी या प्रिंटींग क्वॉलिटी आनी कितें स आसा जायते फावटी फेड जाल्ले आमकां पळोवंक मेळटा. जायते फावटी एडवर्टायजमेंट्स जाहिरातां कलर फेड जातात. ह्या भशेंत कित्याक आमी आनीक एक मॅट वयर काडूंक चिंतता? ह्या विशयान आमकां मस्त दुसवण इल्लें सडत आसा म्हणटा हांव. पूण हांव म्हणटा 2006 खंयच्या वर्सा हांवें घेतलें ताच्या थोड्या म्हयन्या उपरांतच कलर ह्या रंगाळ पानांक दुसरें वायट शिटी दोव्यो शिटी वापरचे आनी ते एक उसाळ्याच्या मट्टाचे पेपर न्यूज प्रिंट वापरचे एक मांडावळ आमी केले. आमी तर हाडून प्रिंट करतल्यांक या छापतल्यांक आमी दिता. ताच्या पयले 2016 पयले
48 GSM-चे न्यूज प्रिंट ते उरल्या थोड्या या दिसाळ्या पत्रांक वापरचे तेंच वापरतले. पूण 2057 58 GSM-चे सर्ती कर्सार व्हाईट शीट यांना आम्ही वापरता. पूण प्रिंटिंग क्वालिटी आम्ही आणखी हाडूंक पावना. आका एकच वाट काले म्हणल्यार आम्ही 4 कलर ऑफसेट प्रिंटिंग करवेचे वेबार सोडीचे. पूण ताका आमकां 3 दीस जाय पडटात आनी प्रिंटिंगाक. आनी आमची रंगाळ जायरात आतां सगळ्यांची रंगाळ जायरात जायचे आनी ती आमची शुक्रार सकाळी. शुक्रार सांजेर आमी प्रिंटिंग सोमवार आमकां राखणो मेळटा. आनी जर तर आमी 4 कलरार या ऑफसेट प्रिंटिंगार वेबा भायर वचाचे जाल्यार क्वालिटी बरी हाडूं जाय. क्रिसमसाक आमी करता आनी फाटल्या दिसांनी आमी 75 वर्स काडलो. तातूंत आमी वापरला. पूण ताका आमकां लागले की 4-5 दीस लागतात तितल्यो प्रत्यो करताना. देखून आमकां तें वेळाच्या रुपांनी पुरो पडना, खर्चा रुपांनी पुरो पडना. देखून आमी गोवजी आयकून थोड्या पावटी टिका आयकून आमी मुखार वेते आसा. आमचे एकत तांतू शेवट घाले म्हळ्यार उण्या करसार सड लोकांक वसाचे आनी ना जाल्यार लोकांनी वासीचे. हे एक देय अलो एक देय ताच्या फाटल्यान आसा आनी पयशे करचो देय तातूंत ना आनी ते जावंक जायना. पत्रान काम केल्यार कळटा ही गजाल. बरें फादर, आमच्या कोंकणीक लिपीचो वाद आसा जायतो वर्सांतावन आसा आतांय चलून आसा. तुमचो ह्या राखण्याचो ह्या संगती विशीं कसो आसा दिसतावो वा कितें आसा तुमचो एक संकल्प वा निर्धार वा त्या बाबतींत तुमी कितें म्हणटात, रोमी देवनागरी वा कानडी? हांव एका लिपीचो गुलाम न्ही युक्तीक जावन जाल्यार आनी राखणो जाल्यार एकाच लिपीचो गुलाम म्हणून हांव. पूण आमच्या लोकांक आमच्या समुदायांत आमच्या परिसरांत कन्नड लिपी जाय आतां जाय. पूण फुडारांत तातूंत इल्ली रोमी लिपी घालीचे पडत राखण्यांतच. आतांय थोड्यांनी म्हणलें आसा तुमी कित्याक इल्लेशें रोमी लिपीन घालनात राखण्यार. मागीर देवनागरी लिपी आमकां राष्ट्रीय हंतार चड तीक आमकां समजूंक वाचूंक. आतां गोंयांतलीं पुस्तकां आमी वासीचे जाल्यार तांच्यो कादंबऱ्यो तांचें साहित्य आमी समजा जाल्यार आमी देवनागरी शिकल्यार आमी चार कडेन वसोंक जाता, चार कडेन समजूंक जाता, चार कडच्यो गजाली वाचूंक जातात. आनी देखू राष्ट्रीय मट्टार देवनागरी ताचेच म्हत्व आसा आनी राज्य मट्टार आमच्या कानडी लिपीक ताचोच म्हत्व आसा. आनी थोड्या आतांच्या बदलल्ल्या काळांत आतांच्या भुरग्यांच्या खालेतीक लागून रोमी लिपीची गरज पडूंक फुडारांत. आतांच थोड्यांनी अशें उल्लेख केल्लो आसा, दोतोर न्हू कन्नड लिपीन आसची रोमी लिपीन कित्याक घालूं नजो अशें म्हण इसारलें आसा, सांगिल्लें आसा, राखण्यारी ह्या विशयान सुचना आयिल्ली आसात. देखून पूण आतां वेळा काळा तेखीत ती संगत आमी निर्धार करचे करचे पडत. पूण राखणो सद्याक कन्नडा लिपींत चड लोकां पावता. देखून तेच रीत आमी तीच लिपी वापरना सांबाळना. तुमकां राखणो पत्रांत कोण तुमचें बळ? तुमची शिबंदी, बरोवपी, वाचपी वा जाहिरातदार वा बिस्प साहेब तुमचो वडील? मार्गदर्शनाक धार्मीक वडील, पूण तेय वाचपी थोड्या संदर्भांनी तेय बरोवपी. हांवें पत्र म्हणटना भासावा म्हणचे. भासावा म्हळ्यार बा बरोवपी आनी आनी एका गोश्टीन वा म्हळ्यार वाचपी. मोद हे संपादक एक सांगो मात्र बा बरोवपी सा संपादक वा वाचपी. संपादक एक गांस मात्र. हांव आतां 9 वर्सां जावन आसा, फाल्यां सकाळी आनी एक 18 वर्सां आसतलो आनी एक जाळें आसतलो. पूण बरोवपी आनी वाचपी हे दोन पंगड आमकां जायचेच. जर तर बरोवपी नांत राखणो ना, जर तर वाचपी नांत राखणो ना. देखून ते दोन पंगड भोव मुखेल संपादक आनी संपादकी सांगाती आनी दप्तरांतले वावराडी हे पुरा त्या मोदेगात एक गांस जावन मात्र येतात लोकांक पावोवच्या बरी, लोकांचे वर्गण हाडच्या बरी, तांकां सारक्या वेळार पावोवच्या बरी हे गांस मात जाता. पूण मुखेल जावन बरोवपी आनी वाचपी हे दोग जायचेच. जर तर दोग जायना पत्राक पाटी ना पेकाटी ना. फादर, राखणो पत्रा कडेन तुमी सांगलें आर्थीक रितीन बऱ्या स्थितीर आसा. त्या स्थितीक आमी तुलन केल्यार राखण्यान जायती योजना मांडून हाडूया ती. कोण ना
जायती शिबिरां करी ये तिंगोडना प्रेरण दिवची शिबिरां मांडून हाडी तिंगोडना आदल्या बरोवप्यांचे साहित्य लोकांक वळख केकेचे करच्या खातीर योजना मांडी येती असलीं कामां जावंक नात म्हणलो एक अपवाद आसा त्या विशयन तुम्ही कितें म्हणटात आनी प्रस्तुत कांय तुमचें योजन आसा राखण्याचे या बरोवप्यांच्या या वाचप्यांच्या वाडावळे बाबतीन तुमची कितें योजना राखण्यांत पयशे आसात म्हणचे आपले चिंताप सारखे न्ही राखणो आर्थीक तरान सोलोन आसा आनी आर्थीक तरान हरियक आपल्या लोकां लागीं पावूंची एक तांक राखण्या लागीं आतां आसा पूण तेय हरियक आपत्यान कांय तरी जायरातीचो फाटींबो ना जाल्यार राखणो ह्या खंयचेय पत्र मुखार वचोंक जायना देखून थोड्या पटी हप्त्याळी आली म्हयन्याळी जातात म्हयन्याळी आली तीन म्हयन्याळी जातात मागीर बंद जातात सारकें पूण राखण्यान थोड्यो गजाली करी येता आल्यो करूं ना वय पूण खंयचेय करूं ना म्हणचें एक वाक्य सारकें म्हणून म्हाका बगना आमी 2007 इसवे येतां न्हू हरियक वर्सा आमी आपोवणें दितां राखण्याचेर पद्युत्तर शिकाप पत्रिकोद्यमन करतल्यांक तुमी राखण्यान दिता काम करीचें म्हणना खंयचीय सरतानांत कोंकणी कातोलीक क्रिस्तांव आसल्यार जालें आमी तुमकां थोड्या मापान तरी आर्थीक पाठिंबो दिवंक तयार आसा पूण घेतले मनीस ना बरें दोग सुकल्यार तेग ताच्यावर निसर्तीक ना तशेंच कोणीय एक सांगात मेळोंक तयार आसा आमी तयार आसा आतां फाटल्या दिसांनी एटीलोबो फाउंडेशनान प्रतिश्ठानान म्हळें आमच्या आमी एटीलोबोचे बरपा शांत कांय तरी लोकांक प्रत्याग आमी मेळटा आमी कर्स वांटून घेता मांडावळ आमी करता दाटची आनी घाले परगट हे घाले छापचे ती हे ड्राफ्ट करचे सगळे आमी करता खाले तुमकां खाले जायचे खेदाळे जायचे सांगा दीस सांगा आमी करता सगळी मांडावळ आमी करता कर्सान जाल्यार आमी वांटेली जाता कोणी हात मेळ्ळे जाल्यार आमी करूंक तयार आसा कोणीय आमच्या लागी इसारल्या वेळार आमी हात मेळयला मागीर आनी एक हरियका हप्त्यावार कार्य वेगवेगळ्या संघटनां जाते आसात देखून राखणो मात्र करता म्हण सांगना साहित्यीक रुपाचीं कार्यां जातात या संस्कृतीक रुपाचीं कार्यां जातात भाशेच्या ग्रेस्तगायेच्या वाडावळची कार्यां जातात आमी आमचो फाटिंबो दितां त्या विशांत प्रचार दितां त्या विशांत सर्तीक खोळवणी आसल्यार दितां आनी कांय तांच्या तांकां इवन आर्थीक जाल्यार थोड्या संदर्भांनी आमी आदार दिल्लो आसा पूण आनी की सर्तीक खरी येत कोण ना थोड्या संदर्भांनी ताची प्रतिक्रिया लोकांची उणी आसता आमी केल्ल्या कार्यांक राखणो म्हण थोडे आयिल्ले आसात पूण थोड्या पट 20 जण 25 जण एका कार्याक आसल्यार तें जाय आसता आमचो शेवट पोंदाक पावलो बरें राखण्यांत संपादकाचें कांयच सलां ना राखण्याक आयिल्ल्या आद्या खंयचीं लेखनां काणयो कविता जाय आसल्यांचे प्रगट जायनात मगर खास जावन शिबंदेक या कोणाक वळखीचे आसात तांचें मात प्रगट जाता असलें एक आयकूंक मेळटा ह्या विशयांत तुमी कितें म्हणटात म्हज्या कडेन थोड्यांनी सांगिल्लें आसा पूण प्रत्यक्ष रुपान न्ही परोक्ष रुपान इनडायरेक्टली सांगिल्लें आसा पूण म्हाका कोणी दाखोवन दिवन ती म्हजी काणी एका माट्टार आसा ती परगट जावन दाखोवन दिवन ती म्हजें पत्र तातूंत एक विशय आसलो पूण तो विशय परगट जावना पूण जावना कित्याक म्हण आसा जाल्यार आमच्या लागीं कारणां आसात एकत्र तें चड तातूंत 90% एका व्यक्तीचेर हल्लो करता आमी परगट करूंक जायना जर तर थंय कारण आसल्यार सांगून मागीर वाड्या जमतीची वर्दी मागीर वाड्याच्या फेस्ताची वर्दी एका फिरगजेंत 50 वाड्या आसतात 50 वाड्यांच्यो वर्दी आमकां घालूंक जायना वाड्याचें फिरगजपत्र आहा ताका एका आमच्या मंगळूर दिएसीसींत 114 फिरगजा पैकी 60 आनी 8 फिरगजांनी फिरगजपत्रां उडपी दिएसीसी 40 आनी 8 फिरगजा पैकी 30 फिरगजांनी फिरगजपत्रां तांकां दिवयेत न्ही गे आनी ते राखण्यार येवना म्हळ्यार कोण आसता मागीर थोड्या पटी 60-5 अंक मेळिल्ल्या की 100% अंक मेळिल्ल्या की ताचे फोटो धाडले आमी घालूंक जायना मागीर थोड्या पटी आमी सांगता आमकां पयले समस्या जाल्ली आसात खालेय एक तुमचे रँका आनी आसा जाल्यार ताका एक जोगतें दस्तावेज दांडया विश्वविद्यालयाचे कांय एक दस्तावेज आसा तें दांडया दांडी जाल्यार आमी घालूंक जायना थोड्या पटी ओट्टू भायपाट बरयल्ले आसतात आमी घालूंक जायना कित्याक म्हळ्यार 400 वेताना ताका जर तर जोगती दस्तावेज नात मागीर कोणें एक समाज एका उंचल्या मुखेल्यान सांगलां हाडलें अशें अशें म्हणटर आमी ताच्या पातयेणेचे घालतात पूण ना जाल्यार आमच्या लागीं कारणां आसात मागीर
वर्दी आमिशान थोड्या बडी कंप्लेन आसात दूर आसात हरिया काबत्यांत स्फूर राखणो वर्दी आनी घालूंक जायना आनी थोड्यो वर्द्यो धाडिल्ल्यो वर्दे रुपार आसना तांदूळ जेवले केल्ले जेवणा काले गरजे बायलो गजाली चड आसतात आनी वासूंक फावो ना आसच्यो संधी आसतात वयताले संदर्भ आमी घालूंक जायना भोवमोगाच्या वीक्षकांनो आयचो हो प्रसंग बाब फ्रांसिस रॉड्रिगस हांच्या सुवें आमी सोलयत आयल्यांव भोव अपुरबायच्यो नाजूक आनी सूक्ष्म गजाली लेगून उक्त्या संवादान आमी तुमच्या मुखार मंडन केल्यात एक्सपिरियन्स इज द हार्डेस्ट कायंड ऑफ टिचर इट गिव्ज यू द टेस्ट फस्ट अँड द लेसन आफ्टरवर्ड्स अनभोगू मनशाच्या जिणयेंतले भोव प्रमुख आनी प्रधान गजाल तें पयिल्लें तुका फावो आसचें शिक्षण दिता आनी त्या उपरांतांतले लिसांव शिकयता आनी हीच गजाल राखणो पत्राच्या चरित्रेंत आमकां वाचूंक मेळटा बाब फ्रांसिस ह्या पत्राचे संपादक जावन तांणी तसो अनुभव जोडला आनी तो आमचे मदें वांटला आज पयल्यान पयलें तुमचे लागीं सांगता आमच्या भाशेचो अभिमान आमी सोडोवया वाडोवया एका धार्मिकाच्या संस्थेच्या फुडारपणाकाल फाटल्या पावणच्या वयर वर्सांनी हें राखणो भोव यशस्वेन चल्लां कितलेशे लायक आनी चलयल्ली कितलीशीं पत्रां आसात जशें बाब फ्रांसिसान कळयल्यान खंयसर पावल्यांत जायत्यांनी दोल बडयल्ले आसा जायत्यांनी फुगोट्यो मारिल्ल्यो आसात पूण तीं पत्रां आज नात पूण दियसिजीच्या मुखेलपणाकाल चलचें हें पत्र भोव अपुरबायन आनी यशस्वेन चलता आनी तातूंत जायती मेहनती आसा धार्मिकांची असल्या संपादकांची हांव तांकां शाबासकी पाठयतना आमी बरें वाचपी जावया आनी तशेंच आमच्या भाशेतय अभिमान सोडोवया मात्र न्ही आमच्या पत्राक तांकता तो पाठिंबो दिवया हो उलो हांव तुमकां दितां आनी आयच्या ह्या प्रसंगाक आमकां सांगात दिल्लेल्या बाब फ्रांसिस रॉड्रिगस तुमकां हांव काल जाणतावन देव बरें करूं म्हणटा तुमच्या फुडल्या वावराक आनी मिसांव वावराक सर जैत मागता देव बरें करूं.